विरेश बाब, तुम्ही आता रामाक मेळपाक येयले लेट नायट, तुमचो आख्खे आरजीचे टीमच घेवन येयले तुमी. कितें आहा तेजो, कसो उलयलो तो आनी कितें आहा हालत तेजी? पयलो म्हणजे आयज जो इन्सिडंट जालो, जो रामा काणकोणकाराचेर एक ब्रुटल अटॅक, जो गँग घेवन येवन तेजेर अटॅक केलो, हेचो आमी कंडेम करता. कारण अशें गोंयांत केन्नाच घडनासलें. आयज तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितलेशे अशे इन्सिडंट्स आमकां दिसून येता आनी लॉ एंड ऑर्डर जो आसा तो टोटल फेल जाल्लो आसा. हांगा जेन्ना मुखेलमंत्री होम मिनिस्टर आसा, मुखेलमंत्र्यान ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसली. कारण प्रत्येक कडेन हो परत परत इन्सिडंट जाता आनी हेज्या पयलू रामा काणकोणकाराचेर जावं बाकीचे कितलेशे लोकल्स आसा हेंचेर इन्सिडंट जालो. तुमी पळयता आसतलो मांद्रे जालो, होणा जालो, तशेंच मडगांव जालो. प्रत्येक कडेन अशे इन्सिडंट हे अटॅक जे आसा, ब्रुटल अटॅक हे चालू आसा. आतां आमी मुद्दम पळोवपाक गेले आनी एक सामको दुखद अशें दिसूंक लागलें, कित्याक इतले वायट तरेन मारलेलो आसा. म्हणल्यार एक राग काडपाचो हितून टोटल ताका फूल डॅमेज केल्लो आसा. ते दोळे सुजयल्ले आसा, दोनी दोळ्यांचे टोटल सुजलेले आसा. फाटीक, पोटार सगळ्याक अटॅक केला आनी इतल्या हितून मारप आनी ओपनली म्हणल्यार दिसा उजवाडे जो अटॅक जाला हे गोंयांत तरी हेच्या पयलीं जायनासलें. आतां हे गोंयांत जावपाक लागलेलें आसा. आयज गोंय यूपी बिहार ह्या मार्गाचेर पावल्ले आसा, कित्याक थंय तशे अटॅक जाता, थंय तशी अटॅक करून मारहाण करता आनी मारून उडयता. पण गोंयांत हें जायनासलें. एक गोंय म्हणटा तें आमची पीस लवींग स्टेट आनी पीस लवींग स्टेट म्हणून आमी हेच्या पयलीं मानता. पण आयज हें अशें ह्या बीजेपीच्या नेतृत्वा खाली, ह्या बीजेपीच्या सरकारा खाली हें आयज गोंय हाती भायर, म्हणल्यार गोंयची जी लॉ एंड ऑर्डर आसा हो हाती भायर पावल्लो आसा. आयज पुलीस फोर्सान हेंचेर एक्शन, हे कोण जे आसा आतां आमी पयला जो न्यूज तितून 5 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा म्हणून. पण बाकीचे अशें जावपाक जायना फुडें बसून. आनी हे कोण जे आसा कल्प्रीट जे आसा हेंचेर सारको एक्शन ह्या डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय. ज्या मिनिस्टरान, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान हेणेनूय हेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कारण अशें हें चलपाचें ना. आयज आमचे कोणूय आसूं, एक सादारण नागरीक बसून आसूं जो भायर सरता तेका पासून आयज भियात पडली. कित्याक असो इन्सिडंट जेन्ना जालो आमी खंय भोंवतले तेन्ना पासून एक भियात पडटली की बाबा आमचेर कोणूय कितें करीत काय म्हणून. आयज कोणूय वॉयस आपणाचो आउट करता, आपूण कोणूय उलयता, जावं तो एक्टिविस्ट आसूं, जावं तो पॉलिटिशियन आसूं, जावं तो कोणूय आसूं, एक लोकल मनीस आसूं जेणें आपणाचो आवाज आउट केलो, नाजाल्यार तेजेर अशें अत्याचार करप हें कदापी आमी मान्य करूं शकना. आनी हें जावपाक जायना. आयज खंयचेय पॉलिटिकल पार्टीचे आसूं, खंयचेय हितूनचे आसूं, कोणूय आसूं, हेंचेर अशें अन्याय हो जावपाक जायना. आनी हें जें जालां हेजें आमी टोटल पूर्ण तरा कंडेम करता. आनी ज्या तरेन आयज हे गोंयची जी हें चल्लां, म्हणजे पॉलिटिक्स चल्लां, हे पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट जे दवरिल्लें आसा आनी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंटान हे खुबशे अटॅक जाता हांगाच न्हू आनी खूब कडेन. तुमी पळयता आसतलो लँड जाग्यांक लागून अटॅक जाता, जागे जेन्ना कोणूय उलोवपाक वयता ते जागे वाचोवपाचे तेजेर अटॅक जाता. सो हें घडपाक जायना. हेका लागून नियंत्रण हाडपाक लागून चीफ मिनिस्टराच्या थ्रू कितें जातलें हेजें आमकां आवाज, तेजो उत्तर जाय. आतां तेणें एक स्टेटमेंट दिलो, आपूण तेंचेर एक्शन घेतलो, पण एक्शन घेवन कितें जाता, परत हेजे पयलूय अटॅक जाल्ले, आतां अटॅक जाता आनी फुडेंय अटॅक जातले. पण तेका नियंत्रण हाडपाक म्हाका याद करपाचें आसा की हेज्या पयलू एक होम मिनिस्टर रवी नायक आसलो. त्या टायमार तेणें अशी बडी मारलेली की सगळे थंड पडलेले. तशी बडी मारपाची आयज गरज आसा. आनी समज जायना जाल्यार तसल्या मिनिस्टरांक हाडून तुमी दिवपाक जाय, पावर हे दिवपाक जाय. आयज अशे स्ट्रॉंग लिडर जाय ते स्टँड घेतले आनी ते स्टँड घेवन तांकां भितर उडयतले आनी तेंचेर एक्शन घेतले. दुसरो फुडलो कोण हे आसा तो फुडें अशी एक्शन करपाक शकना. अशें तकलेन भियात पडपाक जाय. मात ती आयज ही भियात आमकां दिसना. आनी ही भियात कशी हाडटली, हे बीजेपी सरकार एवरी टायम म्हणटा आमी तेंचेर एक्शन घेतले, पण एक्शन घेवन पासून परत सेम जाता. हें जावपाक जायना आनी हेका आमी पूर्णपणान निशेध करता. हांव मागता आमचो प्रेसिडेंट मनोज परबा कडेन की तेणेंनी 2 उतरां सांगची म्हणून. रामाचेर जो अटॅक जालो हो अटॅक पोवन एक्चुली आमकां अशें दिसलें की आमी गोंया आहा काय खंय तरी यूपी बिहारान आसा काय म्हणून. आमी सदांच म्हणटा की गोंयची आमचे कल्चर आसा, हो कल्चरल जिनोसायड गोंयचो जायत आसा आनी आमचे गोंयकार आयज जे रितीन आमी रावताले, पिसफुली रावताले, ते खंय तरी दिसान दीस नश्ट जायत आसा. आनी आयचो अटॅक, हो अटॅक फक्त रामाचेरूच न्हू, तर हो अटॅक जेन्ना जाला तेन्ना हो अटॅक प्रत्येक गोंयकाराचेर कसो दिसता. कित्याक आयज कितल्याशाच वाठारांनी गोंयकार आपलो आवाज काडटा, कितल्याशाच वाठारांनी गोंयकार आपलो गांव वाटोवपाक हें करतात, वावरतात, कितेंय जावं. आयज तशें लोकांक आयज भंय निर्माण करपाक लागून हो अटॅक जाल्लो अशें आमकां तरी दिसता. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. जे कल्चरल जिनोसायड गोंयचे जाता हे बंद जावपाक जाय. आनी स्पेशली जशें विरेशान सांगलें, होम मिनिस्टर जो चीफ मिनिस्टरूच आसा प्रमोद सावंत, हेणी हें लक्ष घालपाक जाय की गोंय आयज खंयच्या लेवलाचेर पावला.
कालूच आमी वाचले की जे ह्युमन ट्रॅफिकींग जाताले भितर पासून तेंचे मेन सोर्सीस आसले ते गोंयानूच आसले म्हणून. म्हणजे असले गजाली जर गोंयान जावपाक लागले, एटॅक जावपाक लागले, मारामारी जावपाक लागले, जाल्यार फाल्यां गोंयकार गोंयान सेफ उरतलो काय आनी ताका सेफ हांगा गोंयान रावनशें दिसतलें काय हो एक प्रश्न पडटलो. आनी जो एटॅक जाला ताका आमी ताका निशेध करताच, पूण इतलें आमी सांगता की फाल्यां जर कोणायचेर असो एटॅक जालो तो मागीर आमचे पॉलिटिकल डिफरन्सीस आसूं. आतां अशें ना की रामा आमच्या पॉलिटिकल पार्टीचो नाल्यार आमच्या पॉलिटिकल पार्टीक सपोर्ट करता. आमचे डिफरन्सीस भरपूर आसा आनी आसतले, दॅट इज सेकंडरी. ती आयडियोलॉजी हें तें सेकंडरी. बट जेन्ना एका गोंयकाराचेर हांगा एटॅक जाता तेची आयडियोलॉजी कितें आसूं, फाल्यां तेजे डिफरन्सीस कोण्या वांगडा आसूं आनी तेणे कसले इश्यू घेतला आसूं, दॅट डजंट मॅटर. हेचो मिनींग हें न्हू की ही मारामारी करप नाल्यार ह्या लेवलचे वायलन्स करप. कितेंय पर्सनल झगडे आसा नाल्यार वॉट एवर कितेंय आसा जाल्यार ते तुमी एक तर कोर्टान फायट करा, नाल्यार तुमी कंप्लेनींनी फायट करा, नाल्यार बसोन तुमी सॉल्व करा. पूण अशें न्हू, हें न्हू. फाल्यां एवरी टायम कोणूय अशें कंप्लेन घालतलो, डिफरन्सीक लागतलो, काडटले आनी मारतले. आनी फाल्यां हेच कल्चर गोंयान अशेंच चालू उरतलें. म्हणजे कोणूच फाल्यां आवाज काडपाक पावपाचो ना. सो आमचे कितेंय डिफरन्सीस जाल्ले आमकां फरक पडना. आमी हेंय तुमकां सांगपाक सोदता की आयज रामाक लागून म्हाजे तरी ह्या जीएमसीन सेकंड टायम जेन्ना 2016 काय 17 आमी आम आदमी पार्टीन आसले तेन्ना आमी एक प्रोटेस्ट करताले. म्हाका दिसता सीएमाचो तेन्ना पार्सेकर आसलो, तेच्या ब्रदर इन लॉचो करप्शनाचे प्रोटेस्ट चलताले. तेन्ना पासून रस्तो आमी आडयल्लो. तेन्ना असेंब्ली चालू आसले आनी तेन्ना पासून रामांक तेन्ना पुलिसांनी मारलेलो. तेन्ना ह्याच जीएमसीन आमी येयल्ले. तेन्ना म्हाका दिसता 1-2 दीस कितें तरी आसलो तेन्ना आमी तेच्या वांगडा 2 दीस ह्याच जीएमसीन आमी 2 दीस रावल्ले. आमकां तो दीस आतां जेन्ना येतना आमी हें डिस्कस करताले की हे जो परतो जे हे एटॅकाचे न्ही असले हें चल्लां पळय हें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. हें जावपाक जाय म्हणजे स्टॉप जावपाक जाय. नॉट ओन्ली अबावट ड्रामा. आयज आमच्या फाटल्यान हे भुरगे आसा, आयज ह्या भुरग्यांचेर पासून एटॅक जालो. पंचायतीन तेंचेर आंगार मारून येयल्ले आसा. आमचो कल्पेश मडकर कोलवाळचो भुरगो, तेचेर पंचान तेन्ना कानपटार मारले, तेका मारपाची चिंतलेले. मागीर आमच्या रुबर्ट पेरेरा तेचेर एटॅक जालो. मागीर आमची मनिला शिरोडकर तिचेर पंचायतीन एटॅक जाले. अशे कितले एटॅक आमच्याय भुरग्यांचेर जाले. पूण ते इतले ब्रुटल नासले. पूण हेच जर हे ब्रुटलिटी जर वाडत रावली आनी हेच जर वायलन्स जर लिमीट क्रॉस जाले जाल्यार फाल्यां एवरी टायम आमच्याय भुरग्यांक तसोच मार पडपाक शकता. म्हणून आमी चिंतले की बाबा ही आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा रामा वांगडा रावपाक. कोणूय तो भुरगो आसलो फाल्यां दुसरो सुद्दां एक्टिव्हिस्ट जाल्लो जाल्यार आमी तेंच्या वांगडा रावतले. आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी आमचे पॉलिटिकल डिफरन्सीस कितें आसले वी प्रॉमीस की जेन्ना जेन्ना अशें कोण कितें करपाक सोदतले, गोंयची नांव बदनाम करपाक सोदतले, गोंयान वायलंट कल्चर हाडपाक सोदतले, तेन्ना आमी त्या मनशा वांगडा फूल फोर्स उबे रावतले. अशें न्हू की हांव येतलो विरेश येतलोच न्हू. आमचे सगळे भुरगे घेवन आमी थंय हजर आसतले. इवन सुद्दां फुडें केन्ना आतां फुडें कितें प्लॅन जातलो, एसटी भाव आमचे येयल्ले तेंच्यान जर कितें कॉल जाता नाल्यार आनी बाकीचे कोणाचो कॉल करतले जाल्यार ते हेका आमी ह्या मोर्चा काडटाना वॉट एवर कितें रामाक जस्टिसाक लागून जाल्यार ते हेतून आमच्या पार्टेचो आमच्या भुरग्यांचो पूर्ण सहभाग आसतलो आमी तुमकां सांगता. देव बरें करूं. एक गुंडागिरी कल्चर जे स्टार्ट जाला, तुमी 4 जाग्यार उल्लेख केले, ती गुंडागिरी कल्चर जे आतां स्टार्ट जायत आहा तेजेर खंय ना खंय गव्हर्मेंटान निग्लेक्ट केले आसा. सामकें निग्लेक्ट जाल्लें आसा. कित्याक हे निग्लेक्ट जाला तेजें रिजनूय आसा की बिकॉज ऑफ वोट बँक पॉलिटिक्स. आयज जर पळयता आमी जाल्यार वोट बँकेक लागून आयज सगळें जाता. आनी सेकंड थिंग म्हटल्यार इलिगेलिटी. जे इलिगेलिटी चलता पळय तांकां प्रोटेक्शन फूल मेळटा आनी त्या प्रोटेक्शनाक लागून कितें आहा कोणाकूच कसलोच भंय ना. सो हें जेन्ना जाता एक सरकार आसा, एक होम मिनिस्टर आसा, एक पुलीस आमचे येदो व्हडलो फोर्स आसा आनी तेंचो भंय नासतना हांगा तोंडाक मास्क घालिनासतना डायरेक्ट बायकाचेर येवन एका सिटीन येवन तूं एका भुरग्याक मारप म्हणजे एक फकाणान न्हू, एक गांवान खंय तरी एक रानान कोण मारता, कितें करता, एटॅक करता, मास्क घालून येता, हेल्मेट घालून येता, डिफरंट गजाल आहा. डायरेक्ट येवन मारप म्हटल्यार एक आमकां एक गोंयकारांक वॉर्निंग सायन आसा. आमी जर आतां अलर्ट जायना आनी आमी जर आतां जागे जायना आनी आतां जर आमी आमचो आवाज युनायटेडली जर काडिना जाल्यार फाल्यां आमकां प्रत्येकाक हेच दीस पळोवचे पडटले. आयज तेका फाल्यां आमकां आसतले. पूण हें आमी तयारीन रावपाक जाय की आमी एक असले जेन्ना जाता तेन्ना सरकाराचेर प्रेशर हाडपाक जाय. सरकाराक आमी सांगपाक जाय बाबा हें अशें खपोवन घेवपाचें ना की फाल्यां आमचे भुरगे आसतले, आमची मागीर कोणाची चेडवां आसतलीं, कोणाचें आनी कितें आसतलें. आयज पूण पळयता जाल्यार ग्रामसभेन चेडवां पासून उलयतात. आयज मेगा प्रोजेक्टांचेर आमचेच कितलीशीच जाणां लेडीज आसा ती उलयतात ग्रामसभेत. आयज फाल्यां तेंकांय भंय दिसतलो, तेंच्या फॅमिलींकूय भंय दिसतलो. सो हो भंय मनान उरपाक जायना आनी आमी गोंयकारां कडेन मागता
की पळय हो एटॅक असले जेन्ना ह्या फिल्डान आमी आसा ना जाल्यार जेन्ना गोंय वाचोवपाचो प्रश्न येता तेन्ना असले खूब गजाली जायत रावतले. हेचो मिनींग हें न्हू की आमी भिवन रावपाचें. आमी सरकाराचेर प्रेशर हाडपाक जाय की सरकारान आमकां प्रोटेक्शन दिवपाक जाय आनी जे कोण असली मस्ती करता तांकां भितर उडोवपाक जाय. जर आमी भितर बसले जाल्यार फाल्यां आमी भितर न्हू आमकां घरान येवन मारतले. आयज तर रस्त्यार मारला फाल्यां घरान येवन मारतले. सो हें खंय तरी बंद जावपाक लागून आमच्या सरकाराचेर आमच्या सायडीच्यान आमी प्रेशर घालतले आनी जो कॉल येतलो फाल्यां एस टी भावा कडल्यान, जो कॉल येतलो रामाच्या फॅमिली कडल्यान येतलो, वॉटेवर कोणा कडल्यान फ्रेंड्सा कडल्यान येतलो, त्या कॉलाक आमचो पूर्ण सहभाग आसतलो इतलें आमी सांगतात. रामाचेर थर्ड टायम अटॅक जाला, देखून खंय तरी पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आसा अशें दिसता. तेजेर सरकारान पुलिसांनी तेजेर थरो इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. कितें आसता जेन्ना एक मनीस एक्टिविजमान आसता ना जाल्यार सरकाराचेर उलयता तेन्ना खंय ना खंय तरी हें अशें जायत आसता. तुमकां सांगलें कशें आमच्यात आतां 4-5 भुरग्यांचेर हेच्या पयलीं अटॅक जाल्ले आहा, बट ते इतले ब्रुटल नासले पूण अटॅक जाल्ले आहा. सो ह्या तयारीन आमी आसता की जातले म्हणून, बट दीस इज नॉट द वे. हें न्हू फाल्यां कोण तरी एक काउन्सिलर मारता आनी कितें मारता, ओके तितल्या मेरेन तें चलता. पूण हें जें कितें घडलां आनी डे लायट तूं चलता, दिसाचें चलता आनी तूं ओपनली विदावट मास्क विदावट हें करच्या आदी तूं जेन्ना येवन मारता म्हणजे तूं एक मेसेज दिवपाक सोदता गोंयकारांक की बाबा तुमी फाल्यां जर उलयत तुमी कितें करीत जाल्यार तुमकांय मार पडटलो. सो हें खंय तरी आमी हेचो निशेध करता, पूर्ण निशेध करता. तो फाल्यां म्हणून हांव परतो म्हणटा फाल्यां आमचे पॉलिटिकल डिफरन्सीस आसतले, आयडियोलॉजिकल डिफरन्स आसतले, ते डिफरन्स आमकां फरकूच पडना. आमी हांगा तेका लागून येवंक ना. आमी येयला एका भुरग्याक, एका गोंयकाराचेर अटॅक जालो, जो अटॅक जावपाक जाय नासले आनी जो वायलंट कल्चर गोंयान हे प्रस्थापीत करपाक सोदता, तो वायलंट कल्चर फुडें वचपाक जायना. कित्याक फाल्यां आमचे भुरगे आसतले, लोकांचे भुरगे आसतले, आमचे गोंयकार आसतले, तांकां विदावट फियर गोंयान जगपाक जाय आनी तेंच्यांनी गोंयान रावपाक जाय. बट मनोज परब आतां ह्या हेजेर सारकें क्लियरी गमता की पुलिसाचो भंय हिंगासर गोंयान ना कहो दिसता, कित्याक सारकें ओपनली जालेलें आहा. तर तुमकां दिसता कितें पुलीस कोणाच्या दबावा अंडर कितें दबाव अंडर काय कितें तें आमकां खबर ना. म्हणजे आतां तुका एक सांगता की इम्पॉर्टंट गजाल आसा की आमी परते म्हणटा की गोंयचो कल्चरल जिनोसायड जाल्लो आहा. आतां जेन्ना कल्चरल जिनोसायड जाता तेचो मिनींग कितें, इम्पॉर्टंट कल्चरल जिनोसायड आमचो कसलो आसलो. पयलीं आमच्या गोंयांत रेप जायनासले, आयज रेप जाता. मर्डर इतले जायना, मर्डर जाता, डेली डेड बॉडी मेळटा, मॉलेस्टेशन जाता, ह्युमन ट्रॅफिकींग जाता, आमची भुरगीं किडनॅप जाता. हेचो मिनींग कितें की लॉ अँड ऑर्डर फेल जाल्लो आसा. आतां लॉ अँड ऑर्डर जशें विरेशान सांगलें की जेन्ना रवी नायक आसलो तेन्ना तो खंय तरी एक जाग्यार हाडलेले, सगळे जाण उलयतात ते आयज पासून कितलेशेच जाण आमी जेन्ना डिस्कशन करता तेन्ना ते उलयताले की रवी नायक आसलो तेन्ना हें जाल्लें तें जाल्लें. आमी काय तितले तेन्ना भुरगे आमी तितले ते पळोवंक ना. बट इम्पॉर्टंट गजाल आसा की खंय तरी एक भंय ह्या सगळ्यांचेर जावपाक जाय. एक कसलें तरी ऑपरेशन ह्या डीजीपीन करपाक जाय. जे कोण क्रिमिनल आसा, हिस्ट्री शीटर आसा पळय तांकां जाग्यार हाडपाची गरज आसा. आयज एक कोण तरी डीजीपी येता भायल्यान, बसता सुशेगाद, स्टेटमेंट दिता वयता. हें कितें एवरी टायम तुमी स्टेटमेंटां दितात चल्ले. जेन्ना डीजीपी येता, फाल्यां जर सीएम काम करिना आनी कोण डीजीपीन काम करपाक जाय न्हू. डीजीपी कित्याक काम करिना? डीजीपीन एक्शन घेवपाक जाय. इंडिपेंडन्स आहा दिसता तुका? इंडिपेंडन्स म्हाका तरी दिसता सद्या इंडिपेंडन्स अजिबात ना. सद्या जे चल्ला पळय हांगा खंय तरी एक भंय आसा, एक राजकारण्यांचो भंय आसा, एक आपली पॉलिटिकल वोट बँक वाचोवपाची भंय आसा, आपले इलिगलिटीज वाचोवपाचो भंय आसा. आनी हेका कारणान ह्या भंयाक लागून कितें जाला, आयज लॉ अँड ऑर्डर टोटल कॉलॅप्स जाल्ली आसा. आनी ही अशी कॉलॅप्स जावपाक जिम्मेदार हो बीजेपीचो सरकार आसा, सीएम प्रमोद सावंत आसा. हेंच्यांनी एक लक्ष घालपाक जाय. जी बीजेपी आयज सबका साथ, सबका विकास, बेटी पढाओ बेटी बचाओ असले सेफ्टीचे व्हडले नारे लायतात, त्या नाऱ्यांनी तेंच्यांनी विचार करपाक जाय की हांगा गोंयकार सेफ ना. आयज चेडवां ट्रॅफिकींग जाता, आयज चेडवांचेर रेप जाता, भुरग्यांक असो मार पडटा, डेली रॉबरी जाता, चाकू लायतात. सो हें खंय तरी बंद जावपाक जाय, स्टॉप जावपाक जाय. आनी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स हें स्टॉप करपाक आमी फुडें आसा. जो कोण तुमकां सांगला तशें जो कितें कॉल येतलो त्या कॉलाक आमचो पूर्ण पाठिंबो आसतलो. थँक्यू सर. थँक्यू. एक फोटो घेता.